अठ्ठावीसवो भाग. चिनाच्या देसांत शावेराचो मिशनरी वारसो. सगल्यांक तुमकां माय मोगाचो नमस्कार. ह्या भागांत आमी सांत फ्रांसीस शावेराच्यो चिना वयर दुर्दिशीर येवजण्यो आनी देसांत उपरांतल्या क्रिस्तांव मिशनाराचेर तांचो खोल प्रभाव सोदून काडटात. शावेराच्या वावराक आनी नदरेंतल्या चिनांतल्या आधुनीक क्रिस्तांव धर्माच्या संदर्भात एक तिगून उरपी दायज. शावेराच्यो चिना खातीर येवजण्यो. सांत फ्रांसीस शावेराक चिना देसांत क्रिस्ती धर्म स्थापपाची येवजण आसली. ह्या व्हडा आनी संस्कृतीक देसांत क्रिस्ती धर्म पुरगोटचो ताच्या मिसोवाचो म्हत्वाचो भाग आसलो. चिनांतल्या मिशना खातीर दृश्टावो. शावेरान चिनाक एक मिशनरी झुजाची कल्पना केली, जाचो उद्देश गांवच्या लोकांक क्रिस्तांव धर्माची वळख करून दिवप आनी चिनी संस्कृतीक संदर्भात मान दिवपी आनी प्रभावीत करपी आसलो. चिनांतल्या उपरांतल्या क्रिस्तांव मिशनरांचेर प्रभाव. शावेराच्या चिना खातीर केल्ल्या येवजण्यांनी देसांतल्या उपरांतल्या क्रिस्तांव मिशनाची बुन्याद घाली. ताचे नदरेंतल्यान चिनांत उपरांतल्या मिशनरी यंत्राचेर प्रभाव पडलो आनी ताका प्रेरणा मेळ्ळी. शावेराचो दृश्टावो आनी चिनांतल्या वावराचो वारसो. शावेराच्या नदरेंतल्यान आनी चिनांत केल्ल्या वावराचो वारसो देसांतल्या क्रिस्ती मिशनाच्या इतिहासाचो एक संपूर्ण भाग जावन आसा. ताच्या सुरवेच्या वावराक लागून चिनांत क्रिस्ती धर्माचें बी उत्पन्न जालें. मिशनरी वावरान संस्कृतीक गोडसाण आनी आपणावपाचो गूण. शावेराच्या आपल्या मिशनरी वावर करतना संस्कृताय आपणावपाचेर ताणें भर घालो. ताणें गांवच्या संस्कृताय समजप आनी तिका मान दिवप हें बेस बरें वळखून घेतलें. चिनी संदर्भात क्रिस्ती मुडल्या. शावेराचे नदरेन क्रिस्ती मुडल्या चिनी संदर्भात एकठांय करचो यंत्र केलो. अशे भाशेन चिनी देसांत क्रिस्ती धर्माची उदरगत जाली. चिनांत तिगून उरपी क्रिस्ती समुदायो. शावेरान क्रिस्ती मिशना खातीर सुरू केल्ल्या वावराक लागून चिनांत तिगून उरपी क्रिस्ती समुदायाची बुन्याद घाली. आधुनीक संदर्भात क्रिस्ती धर्म चिना देसांत. आधुनीक संदर्भात शावेराचे सुरवेचें यंत्र आनी नदर चिनांत चालू आशिल्ली क्रिस्ती धर्माची उदरगत व्हडा नेटान जाता ती दिसून येता. ताचो परिणाम देसांतल्या क्रिस्ती धर्माच्या इतिहासाचो आनी दायजाचो एक व्हड भाग वर्तता. चिनांत सान फ्रांसीस शावेराच्या मिशनरी दायजान ताच्या येवजण्यांनी आनी सुरवेच्या वावराक लागून देसांत क्रिस्ती धर्माची वाड आनी तिगून उरपी माची तयार जाली. चिनाच्या सुरवेच्या क्रिस्तांव मिशनाक आकार दिवपाक शावेराचो क्रिस्ती धर्माक मोग आनी गोडसाण आजुनूय आमकां दिसून येता. ह्या भागान तुमी वांटो घेतलो म्हूण तुमचे उपकार आठयता. देव बरें करूं.